Secretary of Santosh सुखदेव आमचे जवळचे ते महाराष्ट्राचे मराठी कोंकणी जवळ एकच आहे आमचे दुसरे आमचे बाप वेळी बाबा आमचे दामोदर मोरजकर आमचे पयलींचे दोस्त आहे आणि तशेंच आमचे हांगा अंडर सेक्रेटरी बाय देसाय आणि हांगा तुम्ही सगळी आमची भयणी हांगा जे मोठ्या संख्येन जे तुम्ही उपस्थित आसा आमकां दिसता की आमी बायलांक फुडें काडपाक तुम्ही जेव्हा म्हाका दिसता तेन्ना आमी 35,000 बायलांचो मेळावो घेतलो पणजी तेन्ना तुम्ही म्हाका सर भुरगीं थोडी जाल्या काय ना जाल्यार खबर ना 35,000 बायलांचो मेळावो घेतलो फोंड्या आमी 16,000 बायलां मेळावो घेतलो एक तालुक्याचो आनी गोंयचो 35,000 बायलांचो आनी त्या बायलो फुडें सरच्यो अशें प्रयत्न आमी करीत आशिल्ले आमच्यो बायलो आमच्या देशाच्यो जावं आमच्या राज्याच्यो जावं गांवच्यो बायलो फुडें सरल्यारच कुटुंब फुडें सरता आनी कुटुंब फुडें सरपा लागून बायलांचो मोठो हात आसा जी जाल्ली जी भुरग्यांक आकार दिवपाचे मोल्ड करपाची जे आसा काम हे आईचें आसता आनी आईन जे आसा भुरग्यां ल्हानाची व्हड करपाची आनी प्रत्येक मोल्ड करपाची हें आसा आनी प्रत्येक महिला जी आसा महिलांनी आपले कुटुंब आपले परिवार जो आसा फुडें व्हरपाची करतात आनी बायलांनी एक सण करपाक जाय काही वेळार एक आपलो घोव येयलो नंतर घरा कडेन भितर पावले नंतर ताका रोखडोच हें करपाक येना तेजी तापोवन हें हाडून ना तें हाडून ना ताका येवनी बरें भितर घरा येवनी थंड पडून मागीर सांगू आरे तें हें हाडून ना तें हाडून तें हाडून किंवा तूं कित्याक कप मारून येयलो ते तितले पयशे भुरग्यांक उपेग पडटा आशिल्ले कपड्यां जावं बुकां दवर कप हाडून कितें फायदो आसा कप हाडून कांयच फायदो ना म्हणजे हें आसा हें तुमी बायलांनी मातशें तरी हें करता जाय सगळें कुटुंब चलता कित्याक दादले एक भायर बेजार जाल्ले आसता आनी कितें आसता झगडून येयलें आसा कितें म्हणून सहन करपाचें कितें आसा आनी एक तर भितर पावले नंतर थंड बसून मागीर गजाली रातचे तुमी घोव आनी बायल एकटीच आसता तेन्ना जाय तें उलोवप जाता पूण बायलांनी घोवा समजून घेवपाक जाय आनी घोवान बायल समजून घेवपाक जाय हें दोनूय वटचें आसा एक आनी दोनूय वटची म्हणून तेका लागून एक बायल जर वेवस्थीत रावली जाल्यार आपलें कुटुंब फुडें वचपाक आमच्या देशाचेर तुमी जाणा आसतले मजा आशिल्ली गोंयांत आमचे बायल फुडें सरचे म्हणून तेका हांवें मेळावो घेतले गोंयभर भोंवलो आनी मेळावो घेतले तशेंच आयज आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टर जे आसा आमचो नरेंद्र मोदी जे आसा तेजें स्वप्न जें आसा की बायलो फुडें सरचे बायलो सरल्यारच आमचो देश फुडें सरूंक शकता घर कुटुंब फुडें सरूंक शकता प्रत्येक इस्टेट फुडें वचूंक शकता म्हणून अशे वेळार आमकां गरज जाय की आमच्यो बायलो आसा त्यो फुडें गेल्ल्यो आनी आयज तुमी पळयात की खंयच्याय ऑफिसान जाल्यार चडशे 50% पूण बायलो आसतल्योच एक बरें कितें आसा दिसता पळय सेगमेंट की बायलो बी दादले बरोबर फुडें वतात तशेंच आमकां जाय तशें प्रमाणे आनी आमचे इवन आमी कशेंय प्रोत्साहन दिता प्रयत्न करतात की बायल फुडें वच आमचे कॉलेजींनी पासून आमी पळयता की चली चड आसा चली कमी आसता शिकपाक आनी चली चड शिकतात एक बरें आसा आनी चलयो ग्रॅज्युएट पोस्ट चड जातात आनी आमचे कॉलेजीक पासून आमी पळयतात की आमचे टिचरी बी सगळे आसा प्रोफेसर चडशे बायलो आसात आनी थोडे कमी हे आसा दादले आसता म्हणून आमी आयज शिकून फुडें वतात चालू आसा आनी आयज म्हणटा तें आमच्या शिकून चली जाल्ले आसा तुमी पळयात काल कितें 100 नर्सींचो कितें हें आशिल्लें दिसता पोस्ट कितें आशिल्ले इंटरव्यू आशिल्लो तितून हजारांनी आमचे चली शिकिल्ले भायर आशिल्ल्यो आनी प्रॉब्लेम कितें आसा नोकरी ना आतां करप कितें हें आताच म्हणजे हें फुडें आमची राज्य जे आसा स्टेट भुरग्यांक शिकले नंतर समज जॉब ना जाल्यार तेंकां कितें तरी मनधन दिवपाचें आनी कितें दिवपाचें तशें म्हाका दिसना की हिस्टरी आमच्या राज्या कडेन ते दिवंक शकतले काय कितें उत्पन्न आमचें तितलें राज्याचें तितलें ना जितलें आमच्या राज्याक आमचे कडेन मायनींग बंद जालां मिलांचे पयलीं आमकां जवळ जवळ 1,200 कोटी येताले
आनी डायरेक्ट इनडायरेक्ट आनी आमकां टॅक्स बाकीचे येताले ते सगळे आतां बंद जाल्ले आसा. पण त्या लागून आमकां हें जाय पळोवपाक जाय आमी आतां कशे फुडें वतले आनी कशे आमी जगतले फुडें फुडें. ताका लागून आमकां इंडस्ट्री कितें आसा फॅक्टरी आतां आमकां गोंयांक येयना. फॅक्टरी आतां आमचे हांगा आसा वास्को फॅक्टरी आसा आमची पोटार ती आनी ती फॅक्टरी बीन चड येना कित्याक ते कितें जे कोण घालपी आसा तांकां हांगा आयले नंतर तांकां हें जाय की तांकां मॅन्युफॅक्चर केलें म्हाल केलो तर म्हाल केलो नंतर हांगा खपना तो परतो म्हाल परतो भायर वचचो पडटा. म्हणजे म्हाल हाडून हांगा म्हाल तयार करचो पडटा परतो म्हाल तयार जाले नंतर परतो वचचो पडटा म्हणजे ते जमना. ताका लागून इंडस्ट्री फॅक्टरी वाले येयना. ताका लागून ते आनी आमचे कडेन तांकां गोंयांक तांकां जमिनी दिवपाक जायना. आमची जमीन जी आसा सरकारा कडेन ना. महाराष्ट्रान सरकारान सगळ्यो जमनी सरकाराच्यो कर्नाटका सरकाराच्यो सगळ्यो जमनी गोंयांत ज्यो आसा सगळ्यो जमनी कुमुदादीच्यो म्हणजे सरकारा कडेन ना. सरकार कुमुदादीच्यो घेवच्यो पडटा एक्वायर करच्यो पडटा आनी त्यो हांगसर इंडस्ट्री दिवच्यो पडटा आनी हांगसर गिरायक तांकां परती कितें केले नंतर हांगसर गिरायक ना ते व्हरचे पडटा तांकां म्हारगाय पडटा. ताका लागून ते हे आसा फॅक्टरी घालपाक कोण येना. म्हणटा लागून आमचे खुबशे अडचणी जाता. तर पूण आमकां एक बऱ्या पडना जी हॉटेलां खुबशीं भायली आयले हांगसर फार्म म्हणटा आनी दुसरें डायरेक्ट इनडायरेक्ट म्हणटा तशें बाकीचे कितें खपता कितें केलें नंतर खपता कितें खपता अशें त्या हॉटेलांक लागून खुबशे ट्युरिस्टूय आमचे कडेन येवपाक लागले. म्हणजे हॉटेलां येयल्यार आमकां ट्युरिस्ट येता आमकां पूण तितलें जे जमना आमकां तितलें आमचें उत्पन्न जायना. ताका लागून आमी पळोवपाक जाय आनी आमी स्वता भायले उबे रावपाचे सगळे भायले प्रयत्न करचे घरा कडेन रावन कितें जाता कितें तयार करपाचे किंवा आतां आमचे भायले सगळे साडी तयार करतात आनी ह्यो साडयो चडशे आतां भायले ट्युरिस्ट येता आमचे गोंयचे ट्युरिस्ट येता आमचे देशाचे ट्युरिस्ट येता जावं फॉरेन बाकीचे देशांनी सगळे कडेन पण तांकां ह्यो साडयो आवडटात. आमचे कुणबी साडी तांकां आवडटात आनी ह्यो कुणबी साडी तुमी तर करीत रावली हांगसर बी फुडें साडी दिसता तुमी हिंगा वयल्यान वेस्ट घातला साडयो बरें दिसता. आतां पळय साडयेक मॅचींग सारकें वायट धवें सारकें आसा तेजेर दुसरें घातल्यार आवडना. म्हणजे धवें सारकें बरें मातशें एरोईश तशें घालूं जाता. बाबा हो हेणें घातलें तशें फुडें मातशी एरोईशूय ते रेड साडयेक हें एक कमर्शियल आमी हें केलें म्हणटकीर आमकां आमी प्रयत्न करपाक जाय कशें करून आमी आतां सगळे तरेचे येवजणी सरकाराचे कडेन पयशे आसा दिवपाक कितें करता हे कसली स्कीम घेवपाक पूण ते घेवपाचे प्रयत्न तुमी घेवपाक जाय आनी फाटीं रावंक जायना. आपूण फुडें वचपाचे प्रयत्न करप आनी त्यो कितें स्किमी सरकाराचे हे पयशे तुमचेच पूण ते सरकार तुमचे सकाळच्यान तुमी जी उठले नंतर सगळें तुमी हें करता कितें करता च्या घेतल्यार पावडर लागता आनी साखर लागता हेजे पासून सुरवात ते टॅक्स फारीक करता आमी मागीर सांजचे पावता दनपार टॅक्स सगळे कसल्याचे तांदळाचे टॅक्स हेचे टॅक्स तुमी फारीक करता सगळे तेच तशें सरकाराक येता आनी निमाणे वयता जाल्यार रातचे वयता राती गेल्या नंतर मागीर ते सुदनाचे टॅक्स लायटीचे रातभर ते टॅक्स तुमकां म्हळ्यार आतां कांय न्हिदपाक गावना लायटी शिवाय भुरगीं न्हिदना फॅन जाय पण हे सगळे टॅक्स करून हें जाता पूण टॅक्स ते परते सरकाराक येता पण ते स्किमी रुपान तुमचे कडेन पावता. म्हणजे हेचो फायदो तुमी घेवपाक जाय सगळ्यांनी. पयशे तुमचेच आसता लोकांचे पयशे सरकार म्हणून आनी खंयचे दुसरे हाडिना दुसरे कडेन मळबांच्यान पडना हे सगळे हें. आनी आमकां काही मदत सेंटराच्यान येता केंद्राचे कडल्यान मदीं आमकां खूब आमकां मदत करता. आमी तेजो फायदो घेवन आमी फुडें वचपाचे प्रयत्न करतात. सदांच म्हणटा तुमी आमी एक म्हण आसा पयशे नाशिल्ल्यान खंय पयले तारीर बसपाक जाय बराबर पयले तारीर बसपाचें म्हणजे पयशे तुमचे कडेन ना उदार घेता ते पयलो वचून बसता तारीचेर आनी मागीर बाकीची पयशे तुमी मागीर अशी एक म्हण आसा आमची. ताका लागून तुमी सगळ्यांनी आमी जे आसा जे आमचेर अन्याय जाला शेकडो वर्शी 450 वर्सां हांगसर पाकल्यान राज्य केलें आमकां परकी पोर्चुगलचे हे आसा देशाचे आमकां देशान हांगसर चलयताले 450 वर्सां आनी ताका लागून आमी खुबशे देश आमचो फाटीं उरलो आमचे गोंय. ताका लागून तरी सुद्दां कांय नजो मागीर आमी स्वतंत्र जाले आनी स्वतंत्र सैनिकांनी खूब त्याग घेतलो आमकां स्वतंत्र करपाक गोंय
आनी ताका लागून आमी स्वतंत्र जाले आनी ताका लागून आयज आमचो विकास जाता. आनी लास्ट तुमी जाण आसतले जेणे आमचे 450 वर्सां सरकार केलो तांचोच राष्ट्रपती आमचे कडेन गोंयांत येवन ताणें आमचे कडेन सगळे बरे भशेन तो निवडून येयल्लो मनीस मारी सुवारीस म्हणून येयलो गोंयांत आनी तो येवन गेलो. म्हणजे अशें आतां नातें सगळे कडेन बरें आसा. म्हणून आतां आमी फक्त फुडें वचपाचें प्रयत्न करप, भुरगे शिकोवपाचे आनी फुडें वचपाचें सगळे कुटूंब. आनी कितें करात तुमी आतां सगळीं आसात तितली म्हणून तुमी सगळीं राव आनी म्हाका गाडी सोवून हांव तुमकां कितें म्हणटा जाल्यार पळय कित्याक गाडी म्हणजे आमीच केल्या ही फकत आमी बायल्या गाडी आनी म्हणून आमी झगडटा बेश्टी. आतां तुमी गाडी सोडून मागीर केस पडपाना. हांव वयल्यार तुमी गाडी सोडले म्हाका हांव तुमकां हांसतलो ही शावलाय म्हणून. कारण गाडी सोडून म्हणून कांय जायना, कांयच कुडको पडना. ताका लागून झगडी जाता. ही झगडी बी जावची न्हू. गाडी म्हणजे कांयच न्हू. कोणी कितें म्हणल्यार जावची न्हू. कोणी अशें चुकल्यार पासून एकमेकांक झगडटा. तशें न्हू आयज आमी ते विचार करपाक जाय जग बदल्ला आनी त्या प्रमाणे आमी वचपाक जाय, फुडें वचपाक जाय. तेन्ना सगळ्यांनी आपआपले कुटूंब फुडें व्हरपाक प्रयत्न करचे. आनी म्हाका तुमी सगळीं शिकिल्ली आसा, तुमकां कळटा तुमी हें अशेंच तुमी एकटे रावची. आनी येता ते चतुर्थी तुमकां देवान गणपतीन गणेशान तुमकां बरो आशिर्वाद दिवचो आनी तुमचे हें तुमी ठरयलां तें तुमी तें वेवस्थीत कितें आसा तुमचे तकलेक आसा फुडें वचपाचें, प्रयत्न करपाचें, भुरग्यांक शिकोवपाचें हें ध्येय धरून आनी एकमेकांक नातें एकमेकांक फ्रेंड्स. आतां तुमी गोंयची सगळीं आयल्या एकमेकां कडेन फ्रेंड्स करा. केन्ना थंय मारल्यार तुका कोता येतले. आमी केन्ना खेळपाक वयताले तेन्ना आमी आमकां दुसरे खंयचे कोणी वयताले दुसरे गांवां वयताले तेन्ना वळख जाताली. वळख जाले नंतर केन्नाय कितें प्रसंग म्हळ्यार ते पावता एकमेकांक. तशें तुमी सगळ्यांनी आतां सगळीं आयिल्ले आसा एकमेकां कडेन बरें नातें फ्रेंडशीप करात. तूं खंयचे तें खंयचे नाही यो चवथी यो हेका यो दिवाळी यो क्रिश्चन येयल्यार नातलां यो तांकां आमकां गणसा यो म्हणपाचें. अशें सगळ्यां कडेन नातें जोडपाचे प्रयत्न आमी करुया आनी बरे भशेन रावुया आनी प्रत्येक कुटूंब फुडें व्हरुया. आनी तशेंच आमकां गोंयांत तुमी हातभार लायात तशें देशाक. तेन्ना तुमची सगळ्यांची हांव मागता देवा कडेन येतले आमच्या गणेशा कडेन सगळ्यांचे तुमचें बरें कल्याण जावचें आनी देवान तुमचें आशिर्वाद दिवचो. धन्यवाद. डायरेक्टर सगुण वेद, खात्याचे संचालक, अंडर सेक्रेटरी टेक्सटाईल परब करेक्ट ना? येस आहे. आणि आमचे गांवकर डेप्युटी डायरेक्टर. आणि हो कार्यक्रम जो तुम्ही सगळे फुडें व्हरतात ते सगळे विविध गांवांच्यान आयिल्ले